Praise the Lord. Hallelujah. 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 बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावे बोमोगडा सुरस्परा सोर पदवेदार देवा वायचो दीस करीत दीस तुवें सगल्यांक आमकां फावो केला सायबा हे कोरोना पिडे वरवीं कितलो लोक आयज मरून गेला तरी पूण तुवें आमकां राखल्यात सांबाळल्यात आनी आयज पर्यंत बरे भलायकेन तुवें आमकां दवरल्यात देखून ह्या काळजाचे खोलायकतान तुका आर्गां तुका उनोद तुका मान तुका मोहिमा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 स्वर्गीची माय आमची काकोतीची माय आमच्या मोगाची माय ह्या वेळार तिका फुडें घालुया आनी तिची काकूत आमी मागुया हो तिचो काकुतीचो पूत आयज आमकां करीतपणी आपली काकूत दाखयतलो जायते आमच्या भाव भयणी भायल्या गांवांनी जावं बोटींनी त्रासांत ओ कश्टाक सांपडलेले आसात दोनया जेजू हे सगळे आमच्या भाव भयणांक सगळे आमचे फॅमिलींक आमी तुका उबारता आख्या अमेरिकाक युरोपाक जावं जर्मनाक फ्रांसाक इटालियाक स्पेनाक आसात ते सगळे आमच्या भाव भयणांक तुज्या हातांत घालता आनी ह्या वेळार तुजे काकुतीक आमी उलो मारून स्वर्गीचे मायेक फुडें घालून हे 3 नोमान मरी खोतखोतीत काळजान आमी म्हणुया नोमान मारिये कुरपेन बोल्लोले सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आमाम पातक्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नोमान मारिये कुरपेन बोल्लोले सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आमाम पातक्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नोमान मारिये कुरपेन बोल्लोले सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आमाम पातक्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन भाग्यवंत मॅथ्यूवान बरयलेले जेजू क्रिस्ताची बरी खबर थंयसरलो जेजू फुडें वेताना दोग कुड्डे ताच्या फाटल्यान अशे बोब मारीत आयले दाविदाच्या पुता आमची काकूत कर आनी तो घरा पावतोच कुड्डे ताचे सोरशी आयले आनी जेजून तांकां म्हटलें हें म्हज्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमी स्वत मानतात आनी ताणेन म्हटलें होय सायबा तेन्ना तांच्या दोळ्यांक ताणें हात लायलो आनी म्हणलें तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां घडोवन दी आनी ताचे दोळे उगडले आनी ताणेन तांकां खोरायेन सांगलें खबरदार हें तुमी आतां कोणाकूच सांगूं नाकात पूण ते गेले आनी त्या आख्ख्या गांवांत ताचें नांव ताणेन गाजयलें देवाचें उतोरें देवाचे ओड उपकार मोगाच्या भावानो मोगाच्या भयणानो सर्वेस्पोर आमचो देव सोर पदवेदार देव सोर शक्तिवंत देव भोव पवित्र दोयाळ मोवाळ आनी काकुतीवंत देव प्रेज द लॉर्ड देवाचें काकुतीन बोल्लेलें काळीज आयज पर्यंत व्हडवळटा आनी कोडवळटा भाव भयणांदो आपणे सासणीक मोगान रोचलेले आपणे सारक्याचे रोचणेचे निर्भाग हे कोरोना पिडे वरवीं मनशांचें निसंतोण जाता तें ताच्यान पळोवंक जायना आनी तो तें पळोवन आमकां म्हणटा म्हाका संतोश भोगता हें पळोवन अशें तुमकां दिसता केदींच ना भाव भयणांदो आयज मनीस एके भाशेन प्रामाणीकपण दया माया
काकूत प्रिती मोग विसरला. संवसाराचे कुडीचे आनी ग्रेस खायेक आयज मनीस आशेला आनी बुल्ला. भाव बिनांदो, असल्या पातकांनी त्या म्हज्या सोंसणीकाय आनी काकूत आनी अप्रमीत मोग नाकारतात. म्हजी सोंसणीकाय तिडयतात, म्हजो राग आनी किरोड पेटयतात. तरूय पूण अदीक सोंसणीकायेन हांव म्हजी काकूत आनी काकुतीचो वेळ वाडयत आसां. देसा देसाच्या आनी राष्ट्रांचो इबाड जायना जावंक, मनशांक साल्वार करूंक कोण एक तरी हें राखणेचें दुरीग बांदूंक आनी त्या दुर्गांत रावून म्हाका उपास मागणी धोणवण पिराशीत करून भोक्ती करीत काय? सगल्या देसा राष्ट्रांची, मरणाक सांपडलेल्यांची कोणूय तरी काकूत करीत काय? हांव आशोवन पळयतां, पूण जबरशी म्हाका मेळनात. म्हज्या काकुतीचो आनी मोगाचो वेळ हांव सदांच वाडयतां. आयज कितलो लोक हे पिढी आकांतान मरता आनी मरत आसा. हांव सगल्यांक चुरचुरतां, सगल्यांची दया आनी काकूत करतां. प्रेज द लॉर्ड. भाव बिनांदो, सर्वेस्पर देव म्हणटा, हांव म्हज्या पर्जेंतल्या कोण एकल्याक तरी विंचून काडटां. ही सांबाळणेची आनी राखणेची मजबूत वणत एक व्हडलें दुरीग बांदूंक म्हणजे उपास, प्राचीत, दोणवण, मागणें विनंती करून हे मारेकार पिडेंतली हो संवसार आनी पोरजा साल्वार जावंक. भाव बिनांदो, देव जायते भाशेनी आमच्या लागीं उलयता. जायते भाशेन देव आमकां जागयता, तो आमकां शिडकायता. जाता तितलें आमी उपास, दोणवण, पिराचीत आनी मागणें करूंक. भाव बिनांदो, आमच्यांनी चिंतूंक जायना कितले भासांनी आनी घोडण्यांनी देव आमकां आपली काकूत मोग दाखयता आनी दाखयत आसा. देवाचें सोयंब भाव बिनांदो, मोगाचें, काकुतीचें आनी भोगसण्याचें सोयंब. आनी तोच जेजू म्हणटा, हांव मोग आनी काकूत, मोगाचें आनी काकुतीचें आगटें सगल्या मनशांच्या मोगान म्हजें काळीज उलपायता. ही जेजूचीं उतरां. आनी तो परतून म्हणटा, हांव हो म्हजो मोगाचो उजो मनशांचेर ओतोवन तांचीं काळजां मोगान पेटोवंक सोदतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. लुकासाच्या 12व्या स्वरांत 40 आनी 9 वडीन तो म्हणटा, हांव ह्या संवसारांत आयलां हो उजो पेटोवंक आनी म्हजी खोशी दुसरी न्हय, बगर तो उजो सगल्यांच्या काळजांनी पेटलेलो पळोवंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. भाव बिनांदो, लुकासाचो 7वावे स्वर 11 ती 17वी वड. एके रांड वस्तरी एका गांवांतल्यान मरण घेवन ती पासार जाताली. आनी तेन्ना जेजूय ते वाटेन पासार जातालो. थंयसर जेजू पावलो आनी हे रांड वस्तोरेक पळोवन इतलो चुरचुरलो ते बायलेची ताका काकूत दिसली. ती रडटा ती ताच्यान पळोवंक जायना जाली. तो गेलो आनी तिच्या काशावांक ताणें हात लायलो आनी भुरग्याक हुकूम घातलो, भुरग्या हांव तुका सांगतां उठ. आनी त्याच वेळार हो भुरगो उठोन उबो जालो. त्या भुरग्याक काडून ते रांड वस्तरी
जी दुःखांचे झोरीने रडटाली तिच्या हातांत दिलो. आपल्या पुताक पळोवन ही वस्तोरी खुशाल जाली. भाव भयणांदो, तेन्ना हें मरण व्हरताले तातूंत सगळो लोक व्हडल्या थाड्यान बोब मारून म्हणोंक लागलो, हो एक व्हडलो बांकणार आमच्या मोदें उपजवला आनी स्वर्गेस्पर देव आपले पोरजेची काकूत करूंक आयला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. भाव भयणांदो, जेजू सांगता ती उतरां खऱ्यानूच सोत. म्हजें काळीज मनशाचे काकुतीन भरोन ओत्ता. जेजू म्हणटा, म्हजें काळीज मनशाचे काकुतीन भरोन ओत्ता. व्हड कुशालकाय म्हाका भोगता. व्हडल्या पातक्यान म्हजे काकुतीक उलो मारल्यार तो रावना तितली हांव ताका कुरपा दितां आनी ताची पातकाय हांव भोगशितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. भाव भयणांदो, स्तोत्र 103 तिसरो आनी चवथो हावेसवर हांगासर आमकां मेळटा. सगळे तुजे ओकमान मोगाचो देव भोगशिता. सगळ्या तुज्या वायटाक पिडेक गुणांचें ओकोत दिता. अदृश्यान बुडलेलें तुजें जिवीत तो फोंडांतलें निवारता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोनवाडयेचो मुकूट घालता. परतून आनिकूय जायत्यो काकुतीच्यो खुणां दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या भावांदो, मोगाच्या भयणांदो, तेंच स्तोत्रांत 8वी वळ आमकां सांगता, सर्वेस्पर कोनवाळो माये मोगाचो ताचो राग सोट करून पेटोना. ताचें काळीज काकुतीचो थेवो ताचो किरोड सोद्दां उत्ता तसलो न्हय. तो आपल्या काळजांत राग धरून रावचो ना. भोव दुलोब आनी भोव विस्वासी देव तो. ओजारांक तो आपलें बरेपण आनी सदांच काकूत दाखयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. भाव भयणांदो, बाग्योंत फावस्तिनाक हे काकुतीच्या जेजून सांगलें, म्हजें काळीज मनशाच्या मोगान आनी काकुतीन भरोन ओत्ता. म्हजें काळीज जेजू सांगता, हें म्हजें काळीज मनशाच्या मोगान आनी काकुतीन भरोन ओत्ता. आयज म्हाका इतले मनशांचे चुचुरे दिसतात. मनीस केदोय व्हडलो पातकी तो जावं, केदीय व्हडलीं ताचीं पातकां जावं, त्या पातक्यान म्हजे काकुतीचेर पातयोन म्हाका उलो मारल्यार हांव ताचो उलो आयकतां. आनी स्तोत्र 51 पयली वड म्हणटा, कोणती बरीत आनी खालते जाल्ल्या काळजाक हांव केन्नाच फाट करिना. कोणती बरीत आनी खालते जाल्ले काळजाक हांव केन्नाच फाट करिना. प्रेज द लॉर्ड. भाव भयणांदो, परतून आमकां स्तोत्र सांगता, दोळडीरपणाच्या फोंडांत पडलेल्या पातक्यान सर्वेस्पराक त्या दोळडीरपणांत रावून उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताचो ताडो आयकून ताका जाप दिली. आपले काकुतीचो हात त्या फोंडांत पावोवन ताका वयर काडलो. प्रेज द लॉर्ड. हो जावन आसा आमच्या मोगाचो आनी काकुतीचो देव. तो देवांचो देव. भाव भयणांदो, पातक्यांनी म्हजे काकुतीक मोगाचेर पातयोन म्हाका उलो मारूंक ताका व्हड अधिकार आसा. सगळ्या पातक्यांनी म्हजे काकुतीचेर पातयोन म्हाका उलो मारूंक
ताका व्हड अधिकार आसा. व्हड कुशलकाय म्हाका भोगता. कोणती दुखीनी बरोन म्हज्या काकृतीक उलो मारल्यार तो रावना तितली हांव ताका कुरपा दितां, ताचें पातकां बोगशितां आनी ताका खास लायना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणांदो, जेजू जेरुजाल्यांत भितर सरतना 10 कोडकारांनी धांवन येवन बोब मारून म्हणलें, जेजू गुरुजी आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. जेजून तांकां पळयलें. जेजूक तांच्या चुरचुरे दिसले. कित्याक तांकां गांवांत गारांत वाड्यांत रावंक जायनासलें. कोण तांकां लागीं घेनासलो. ते बाबडे ह्या आनी ते वाटेन रानांत रावताले. ते वाटेर वचत थोडे वेळ भोंवतना तांणी जेजूक पळयलो. जेजू येता तो आनी धांवून धांवून त्या रानांतल्यान ते धांवून आयले, पांये पडले आनी जेजूची काकूत मागली. जेजू हे खोडकारांक पळोवन चुरचुरलो. कोण तांकां लागीं घेना, कोण तांची सोद करिना. ही तांची घरचीं मनशां आसुनूय कोण तांकां पावना. आनी ह्या वेळार जेजून तांकां म्हणलें, चुरचुरोन जेजून तांकां म्हणलें, वचात, वचात आनी तुमच्या हांग यादनिकांक दाखयात. आनी ते बाबडे वचोंक लागले. वेताना ते सारके नितळ आनी निर्मळ जाले आनी इतले ते खुशाल जाले. भाव भयणांदो, काकुतीचो जेजू, तुजी आनी म्हजी पिडा कसली ती हांव आनी तूं जाणा. आज हे पिडेन कसलें उणेपण दूख आमी भोगता तें आमी जाणा. आजे पिडेक लागून, एक कोडाचे पिडेक लागून जायते मनशांचे पांये व्हांवतात, गाये व्हांवतात, वास मारता सोसूंक जायना, गच्ची पासून तांकां विटेतात. पूण मोगाचो देव, काकुतीचो देव आपल्या मोगाच्या मनशाक विटेना. तो विटेता फकत पातकाक. आपल्या रोचणेक मोगाच्या मनशाक देव विटेना. भाव भयणांदो, आयज तांकां सगल्यांनी सोडलेले, पूण काकुतीच्या जेजून कोणाकूच तांकां सोडूंक ना. भाव भयणांदो, ही देवा बापाची व्हड काकूत, शीम आनी मेर नासलेली सदांच तो आमकां दाखयता आनी ताणें दाखयल्या. भोव करून देवाच्या पुतान कुर्साचेर कोश्टा मरणांतल्यान रगत वारून आपलो जीव दिलो. हें जेजूचें रगत बापा लागीं उलयता. तुज्या आनी म्हज्या पासत हे कोश्ट आनी व्हड व्हडे सोंसून ह्या कुर्सार तो उमखळटालो. तेन्ना पर्यान देव हे पोरचेचेर काकुतीची नदर मारतालो. आपले काकुतीन हे पोरचेक पळोवन जेजू चुरचुरतालो. ताका आपल्या कोश्टांचें पडोंक नासलें. आनी आयज हें जेजूचें रगत बापा लागीं उलयता. बापाच्या श्वासना मुखार समेस्त मनशां खातीर विनंती करता आनी काकूत मागता हे पोरचेक तारण दिवंक. भाव भयणांदो, आयज जेजू आमकां शिडकावणेची थोडीशीं उतरां दिता. तो आमकां म्हणटा, हांव सरवंडार कसो येवन सगल्या मनशा कुडाची सुटका आनी सोडवण केली. सगल्या मनशा कुडाची सुटका आनी सोडवण केली. आतां तुमच्या मदें सरवंडार कसो हांव परतून नव्यान येवचो ना, पूण हांव एक नितीदार कसो येतलो.
मनशाची जोडटी घेवंक, बरे वायट कोन्याचो हिशोब घेवंक हांव येवच्या आदीं हांवें म्हज्या काकुतीची काळजाची दारां उक्तीं केल्यांत. आतांच जावन तुमी भितर सरात, ह्या काकुतीच्या दारांतल्यान भितर सरात आनी काकूत मागात. तुमचें जिवीत बदलात, पातकांचें बोगसोणें मागात. मोगाच्यानो खरेंच मनशाच्या पातकांची विकोटाय इतली वाडल्या, आज मनीस सुमूर्तीक विसरला, फाट केल्या. संवसार आनी गिरेस्तकाये फाटल्यान, ह्या आनी ते मौजे फाटल्यान, खोटेपणा फाटल्यान धांवत धांवत आसा, पातकाचेर पातकां आदारीत आसा. हें पळोवन जेजू म्हणटा, म्हज्या काळजाक अदीक आनी अदीक दूख भोगता. ताका खास लावंक म्हाका मोन ना. ते सगळे साल्वार जालेले म्हाका जाय. म्हजे काकुतीचो वेळ हांवें तांकां दिला. म्हज्या काकुतीचो वेळ हांवें वाडयला. देखून बागेंत पेद्रू दुसरे चिटींत 3ऱ्या वेसवारान 9वे वडीन तो म्हणटा, हांव तांकां सोंसणीकायेन वागयतां. हे सगळे पोरजेक हांव सोंसणीकायेन वागयतां. कित्याक कोणाचेंच निसंतोण जालेलें ताका नाका. सगल्यांनी आपल्या वायट जिविताची चाल बदललेली ताका जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या भाव बिनांदो, जाणवायेचें पुस्तक 11वा वेसवर 23वी वड. सर्वेस्पर सगळ्यां तांय कोनवाळो आनी काकुतसार. आपल्या पातकांची दूख धरून मनशांनी आपलें जिवीत बदलचे खातीर तो दोळे धांपून दवरता. मनशाची असोकताय देव जाणा. मनीस सैमान वचकोत, देखून देवान तांकां दोळ्याडायेन आनी मोगान वेंगयली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. भाव बिनांदो, मिकायस प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 7व्या वेसवरांत 18व्या आवेसवडींत आमकां मेळटा. 18 ते 19वे वडींत. सर्वेस्पर असलो देव आनी खूंय आसत, तो सगल्यांचे गुन्यांव काडून उडयता. काकूत मागतेल्यांक खोटेपण रोखडेंच भोगशिता. तो पोटांत राग दवरून रावना, पूण मनशाक काकूत दाखोवन तो खूब आनी खूब सोंतोसता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. भाव बिनांदो, जेजू कुर्साचेर मरतना, कुमसार उमकळटना ताचो जीव वेतालो. तो मरोंक पावलो आनी तो मेलो. तरी पूण एका शिपायान बालो घेवन ताची कूस फोडली आनी तेन्ना काकुतीची जोर सगल्यांक उक्ती जाली. भाव बिनांदो, एक काकुतीचेर पातयेवन सगल्या मनशांक आयज देव सांगता, पवित्र काकुतीक उलो मारून जो मनीस खरें आनी खोलायेन उलो मारता, तो एक मान आनी अनोद दिता. तातूंत आमची फातकां बोगसोंक कुरपा सोदता. एक काकुतीची जोरी जेजूच्या काळजांतल्यान भायर सरलेले रोगता आमची पातक्यांची काकूत कर. भाव बिनांदो, आमचे पवित्र सभेचो व्हड बाग्योंत आगुस्तीन आनी बाग्योंत तोमास आमकां शिकयता आनी म्हणटा, देवा आनी मनशा एकवटांत काकूत जावन आसा देवाचो एक उत्तम गूण.
काकूत जावन आसा देवाचो एक उत्तम गुण. काकूत जावन आसा आकार देवाच्या अप्रिमीत मोगाचो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देव आपली काकूत आमचेर वतयता आनी वतयत आसा. आपले काकुतीचो वेळ दिसान दीस पणी तो वाडयता आनी वाडयत आसा. पूण भाव भयणांनो, हांव आनी तूं तयार आसात आमच्या मौनान जिवीत बदलूंक, देवाचे काकुतीचो फायदो काडूंक आनी आमचे आत्मे साल्वार करूंक? सिराकाचें पुस्तक 5वां वेसवर 4 ते 8 वड आमकां सांगता, देव आपले काकुतीक मोगान आमकां उलो मारता, आमकां आपयता आमी जिवीत बदलून परतून येवंक. आनी जेजू म्हणटा, आनीक तूं वेळ करिना काय, फाल्यां वेतलो म्हूण राबोना काय. सोंसणिकायेन हांवें तुका जायतो वेळ दिलो, पूण तूं जिवीत बदलूंक आनी म्हजी काकूत आनी बोगसणें जोडूंक तयार नाय. केवडां करताय, म्हजो राग पेट्टलो आनी कास्तीच्या दिसाक तुजें सारकें निसांतोण जातलें. भाव भयणांनो, देव उलो मारता, देव आपयता तेन्ना जायते जाणांनी देवाक फाट केली, देवाक नाकारलो, तांचें निसांतोणूच जालें. कोणूय म्हजे सोरशीं काकूत मागूंक विस्वासान येता, ताका हांव शुभाम कुरपेच्या देण्यांनी भरतां. कोणूय तो जावं म्हज्या लागीं काकूत मागूंक येता, ताका हांव शुभाम कुरपेच्या देण्यांनी भरतां. पातकाची दूख कोंत प्राचीत दोणवण मागणें करून म्हजे काकूत मागतेल्यांक म्हज्यान खास लावंक जायना. म्हजी काकूत मागतात ते केन्नाच निराशी जावचे नात, केन्नाच निराशी जावचे नात. भाव भयणांनो, म्हजी काकूत आनी मोग तुमच्या पातकावून व्हड आनी चड. हांव जाणा म्हजे रचनेची अस्कोताय आनी सोयम म्हाका खबर आसा. हांवें रचलेले मोगान रचलेल्या मनशाक ती पातकी म्हूण हांव ताका विटेना, पूण नोश्त्या पातकाक मात हांव विटेतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणांनो, म्हजे रचनेचो विस्वास म्हाका जाय. जावं तो वस्कोत, जावं तो केदोय व्हडलो पातकी, म्हजे काकुतीशी येवन आनी काकूत मागूंक कोणेंच भियेवचें न्हय. म्हजे काकुतीशी येवंक, म्हजी काकूत आनी बोगसणें मागूंक केद्याय व्हडल्या पातक्यान भियेवचें न्हय. प्रेज द लॉर्ड. ताचीं पातकां रेंवेचें कोण्या इतली पर्यंत जालीं जाल्यार म्हजे काकुतीच्या ताव नासलेल्या दर्यांत उदकाचें लार येवन तीं धुवन वेतेलीं, नाटाक जातेलीं, पत्तून आनी केन्नाच दिसतेक पडचीं नात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणांनो, देवाचे काकुतीन मनशाचें धोल्लीरपण नाटाक जाता, पातकांतली सुटका मेवता आनी मनीस बाग्योन जावंक पावता. भाव भयणांनो, काकूत देवाची जावन आसा आमचे पवित्र सोबेच्या जिविताची बुन्याद. देवाची काकूत जावन आसा आमच्या पवित्र सोबेच्या जिविताची बुन्याद. काकूत रचणार देवाचो आनी सर्वंडाराचो एक ओजापून गुण. काकूत जावन आसा असलो मोग जो पेल्याचें दूख आनी ओतरूश काडून उडयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. भाव भयणांनो,
एक स्टोरी माथेवाचो 15-22 वडीन तिच्या दुयेक देंवचार लागलेलो आनी खूब सोतायतालो. ती आयली जेजूशी आनी व्हडल्यान बोब मारून म्हणोंक लागली, दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर, म्हजे दुयेक देंवचार जबर पिडापीड दिता. म्हजी दूय इतली कश्टावता जेजू, तिच्या चुचुऱ्या मशान पडोवंक जायनात. पूण हे वेळार हांव तुज्या लागीं काकूत मागतां. तूं काकुतीचो आनी मोगाचो देव, तूं अजापांचो आनी विस्मितांचो देव. ह्या वेळार म्हजी काकूत कर आनी म्हज्या दुयेची सुटका कर. भाव भयणांनो, मोगाच्या जेजून हे आवयच्या मागणें आयकलें आनी ती दुयेची काकूत केली आनी तिका ह्या देंवचाराच्या फासांतली सुडयली आनी सारकी बरी केली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आयज जेजू परतून म्हणटा, म्हजे काकुतीक उलो मारून जो मनीस म्हज्या काकुतीच्या काळजाशी येयना ताचें बोंगो, ताचें खोठा. भाव भयणांनो, हे पवित्रित्वेच्या काळजांतली, देवाच्या गुटांतली निपजून उत्पन्न जाल्या हे देवाचे काकुतीची न्हूय, एक व्हडली न्हूय थांबोन आसतना बरोन बरोन वता. काकुतीची न्हूय ती बरोन बरोन वता. हे काकुतीचे झरींतलें उदक कितलेय जाणांनी सारूंक, कितल्याय जाणांनी तें उदक उजार करूंक, वारोवंक, ती सुकोन सुकोना. ती केन्नाच सुकोन सुकोना. गरज पडटा तितलेय पावटी कोणेय तिका लागीं सरोन हें उदक उजार करूं येता वो हें उदक पिवूं येता. कारण ही देवाची काकुतीची झर केन्नाच सुकची ना आनी केन्नाच सोमची ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. भाव भयणांनो, देवाच्या मोगाच्या आनी काकुतीची लांबाय आनी रुंदाय आनी खोलाय कोणाच्यान मेजूंक जाता जायत, कोणाच्यानूच ती मेजूंक जायना. जेजू जायतीं उतरां उलयला आनी उतरां खऱ्यानूच निबेल सोत. ताणें एक आमकां सांगलें, स्वर्ग आनी संवसार सोरत पूण म्हजेर विस्वास दवरून काकूत मागतेल्यांक म्हजो मोग आनी काकूत वेंगोय नासतना केन्नाच रावची ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या भावांदो, मोगाच्या भयणांदो, देव केरीतपणी आमकां परतून उलयता आनी जागयता आनी तो म्हणटा, आमकां देवान आमकां फुकट रचल्यांत. देवाची काकूत आमी फुकट मागूंक जाय. पवित्र पुस्तकांत आनी स्तोत्रांनी आमकां मेळटा. अब्राम, मोइसेस पोरजे खातीर देवा लागीं विनंती करून काकूत मागताले आनी हे तांचे विनंतेक लागून हे पोरजेची काकूत करून देव मनशा कुडाक साल्वार करतालो. भाव भयणांनो, एक ओस्तोरी अशीच नितीदाराच्या दारार नीत मेळसर दार धाडायता आनी काकूत मागता. हो नितीदार इतलो लिबोर कोणाचीच भिरांत ना. देवाक न्हू म्हण मनशांक न्हू म्हण तो कोणाकूच भियेना. पूण ही वस्तोरी तामो नासतना ताच्या दारार मारून काकूत मागता आनी म्हणटा, म्हाका नीत मेळोवन दी. आनी हो नितीदार हे वस्तोरेक काकूत मेळोवन दिता. भाव भयणांनो, कितलो जेजूचो हुस्को आपल्या एक एक मनशा सोवें. जुवांच्या 5व्या वेस्वरान आमी जायते पावटी आयकलां कशे भाशेन एके तोडये लागीं 38 वर्सां मनीस पडलेलो आसलो. जेजू कोणेंच सांगोंक ना. गुरुजी,
एक मनीस आरेन दवरलेलो ते तोडये लागीं पडलेलो आसा, वच आनी ताका बरो कर. ना, कोणेच ताका सांगोंक ना. भाव भयणांनो, जेजूची नदर काकुतीची सगल्याक पावता, सगल्याक धांवता. देव सगळे कडेन हाजीर जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या भावानो, मोगाच्या भयणांनो, आपूण पोरशी जेजू ते तोडये लागीं वेता. आनी ते 30 आनी 8 वर्सां कश्टवतल्या आनी वळवळटल्या मनशाक पळोवन जेजू चुरचुरता. जेजूक ताची काकूत दिसता. आनी जेजू ताका विचारता, तूं बरो जावंक सोदताय? आनी तो बाबडो नोकडो आपल्या काळजांतलो शीण जेजूक सांगता आनी म्हणटा, हे तोडयेन घालूंक म्हजो म्हाका कोण एक ना सायबा. हें उदक घालता तेन्ना हांव लोटोन वेता म्हणसर दुसरे उडकी मारतात, बरे जातात आनी भायर सरतात. पूण काकुतीचो आनी मोगाचो जेजू इतली दया माया हे बिडेवंताक दाखयता आनी म्हणटा, उठ, तुज्या हांतरून घे आनी चलूंक लाग. आनी त्याच वेळार हो मनीस उठ्ठा, आपल्या अंतरून कुंवळटा आनी नीट चलूंक लागता. भाव भयणांनो, पळयात, आयज जेजू आमकां पयस ना. आमकां दिसता आमचे पिडे शिडे वेळार जेजून आमकां सोडले, जेजून आमकां सांडले. जायते तरेचे शीण आयज आमी देवाचेर करता. आज हे पिडेक लागून पर्यंत जायते जाण म्हणटात, इतली मारेकार पिडा आख्या संवसाराचेर, आनी देव ओगो आसा. भाव भयणांनो, देव तो देव. देव ओगो रावन आपली सगलीं कामां करून घेता. आज देवाक हे कोरोना पिडेक लागून जायतो हुस्को आनी ताचेर वजन पडलेलेंच आसा. पूण कितेंय तरी तो ओगेपणांतल्यान आमकां जबाब दिता. आमी आमचें मन आनी आमी आमचें जिवीत बदलूंक. सगळे तरेची पिडा आनी खास मनशाच्या पातकाक लागून येता आनी देंवता. पूण आयज मनीस आपल्या अंतस्कोनाची चवकशी करून आपलें पातक ओडकूंक सोदिनात. आयज व्हडले विज्ञानीक सायंटिस्ट संवसाराचे मनीस आसात. जाणवायेन बोल्लेले आयज चंद्रिमांक हांगा थंय पावले. कसलीं कसलीं हातयारां ताणें आपल्या एकमतीन काडलीं. पूण हे कोरोना पिडेक इलाज दिवंक, गूण दिवंक, वखद काडूंक तांचें बोड पावना. कित्याक उपकारता जायत भाव भयणांनो? आयज तांची सायन्स खंय आसा जायत. जायते फावटी जेजूचे पेकोणेची परीक्षा करताले म्हणजे दोतोर व्हडले सायंटिस्ट अशें सांगतात जाल्यार जेजूच्यान तशें कशें करूंक जातलें असले दुबावी नदरेन जेजूची काकुतीची तपासणी करची न्हय. जंय कसलोच चान्स ना बरो जावपाक, थंय पासून फकत जेजू एकलोच चुरचुरता आनी आपली काकूत दाखोवन कसलीय मारेकार पिडा जेजू बऱ्यो करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. भाव भयणांनो, व्हडले व्हडले डॉक्टर, व्हडले व्हडले सायंटिस्ट संवसाराचे व्हडले व्हडले मनीस आसात. पूण हे पिडेक वखद सोदूंक आयज तांच्या लागीं जायना. दुडवांनी गिरेस्तकायेन आनी सगल्यांनी बोल्लेले मनीस आयज थोडे मनीस चिंतूंक पडल्यात, ह्या दुडू हे गिरेस्तकाय इतली दौलत आमच्या लागीं आसून कित्याक उपकारता? आयज आमच्यांनी आमचो जीव साल्वार करूंक जायना. जायना. मोगाच्या भावानो, मोगाच्या भयणांनो, एक पावट एक भुरगें प्रेग्नंट आसलें, नवींच काजारी ती. आनी तें दोतोराशी तपासून गेलें. 2-3 म्हयने ट्रिटमेंट घेताना
तिसऱ्या म्हयनो काबार जावच्या आदीं दोतोरान तिका सांगलें ह्या भुरग्याक फुडाराक तुका उपकारचें ना, ताचें कांयच सारकें रचोन येना, देखून तूं आबोर्शन कर. तें काडलें, आयकोलें, घरा येयलें, कांयच सांगूंक ना. दुसरे दोतोराशी गेलें, त्या दोतोरानूय तशेंच तपासलें आनी तेंच सांगलें. तिसरे एक व्हडांतल्या व्हडल्या दोतोराशी गेलें, ताणेंनूय ताका तेंच सांगलें. उपरांत ताचो पाय भायल्या गांवांनी आसलो तो आयलो, ताणें ताका बॉम्बे व्हेलें. बॉम्बे ताची इतली तपासणी केली आनी त्यावूय दोतोरांनी तेंच सांगलें. पूण हें भुरगें भाग्यवंतपणी देवाचेर विस्वास दवरून आसलें. देवाची काकूट सदांच मागतालें, देवाची भोक्ती कोत्तालें आनी खूब भावार्थी भुरगें आसलें. ह्या चेडवान कितें केलें भावा भयणांदो, कितें केलें? आयलें ते मागड्यांक 2-3 शुक्रार जातोच मेवलें फादराक आनी फादरान सांगलें ह्या भुरग्या लागीं मातशें उलय. हांव उलयलो, हांवें ताची गजाल आयकली आनी ताका हांवें इतलेंच सांगलें, बाय तूं देवाचेर विस्वासान भावार्थ दवरताय, तूं देवाचो काकूत आनी ताचो अप्रिमीत मोग अनुभवताय, भियेनाकाय. जें कितें दोतोरां लागीं जायना तें देवा लागीं जाता. हो भावार्थ आनी हो विस्वास दवर. आयज तुका 5-6 व्हडल्या व्हडल्या दोतोरांची तपासणी करून हाडली आनी सगल्या दोतोरांनी तुका सांगलें आनी तुवें तांकां सांगलें हांव हें आबोर्शन करचें ना. देवान हें तुजें उतर आयकलां. आयज तूं विस्वास दवर आनी देवाचे काकुतीक उलो मार. हो काकुतीचो जेजू तुज्या आनी म्हज्या पासत ह्या कुर्सार मेला खरो. ही ताणें कूस उक्ती केल्या, तातूंतल्यान हें काकुतीचे जोरींतल्यान रगत आनी उदक व्हांवयलां. हें रगत आनी उदक हें तुज्या बाळकाचेर घे. दिसा दिसपटी रुजाय तेर्स कर, मागणें कर, भियेनाका, विस्वास सांबाळ. आनी हें चेवण बाबडें आयकलें ताणें. तो जेजूच्या रगताचो बूक घेतलो. त्या रगताचे 5 गायांचो तेर्स, देव काकुतीचो तेर्स, वेव ऑफ द क्रॉस तें करूंक लागलें. सकाळीं वो रातीक रुजाय तेर्स करूंक लागलें. हे भाशेन तें चलता करता 4-5 म्हयने जाले. परतून ते एका दोतोराशी गेले आनी तपासलें. तपासल्यार त्यावूय दोतोरान ताका सांगलें, आगो बाय तूं खंयच्या दोतोराची पयलीं ट्रिटमेंट घेतालें? आनी ताणें ताका सांगलें. तो त्या दोतोरान तुका सांगोंक ना हें भुरगें सारकें रचोना म्हूण. आनी ताणें ताका सांगलेलें तुवें 2 म्हयने, 2.5 म्हयने, 3 म्हयने जाताच आबोर्शन करूंक जाय आसलें. आतां 5 म्हयने जातात. आतां तूं कितें कोत्ताय? ताणें सांगलें हांव कांयच करिना. म्हाका ह्या भुरग्याक मारूंक नाका. म्हाका ह्या भुरग्याक कोणूय भाशेन जल्मांत हाडूंक जाय. हांव ताका मारिना, हांव ताका मारचें ना. देवाची खोशी देवाक जाय तें जावं दी. उपरांत भाव भयणांदो 7वो म्हयनो जालो. तें अल्ट्रासावंड करून गेलें. 8 म्हयन्यांक लागीं आसलें. आनी तेन्ना दोतोरान ताका सांगलें, तपासलें आनी दोतोर अजाप जालो. आनी दोतोरान ताका म्हणलें, तूं गेले पावट 3 म्हयने आदीं हांगासर आयलेलें आनी तुवें हें अल्ट्रासावंड केल्लो तो रिपोर्ट तुज्या लागीं आसा? आनी ताणें म्हणलें वय पळय घे हो रिपोर्ट घे. आनी कितें घडलें भाव भयणांदो त्या वेळार? दोतोर तो रिपोर्ट पळयता, हो रिपोर्ट पळयता, तो रिपोर्ट पळयता, हो रिपोर्ट पळयता. आतां 8वो म्हयनो, 8वो म्हयनो. दोतोर अजाप जाता चिंतून कशें हें घडलें. हें घडोवंकूच नजो आसलें. पूण भाव भयणांदो ही पळयात देवाची काकूत, देवाची अगणित पदवी मनशान सोवी. जेन्ना आमी देवा लागीं काकूत मागता देव आमकां केन्नाच ना म्हणना. कोणतीं दुखींनी बुडलेलीं काळजां देव केन्नाच पयस सोडिना आनी साणिना. आयज ताची काकूत व्हांवली. ही ताची कुरपेची जोरींतलें उदक आनी रगत व्हांवलें. ह्या भुरग्याक जें जिवीत नासलें तें नवें जिवीत ताच्या भितर आयलें
आनी दोतोरान ताका सांगलें कांयच भियेनाका उमके डेटीक तूं हॉस्पिटलांत ये त्या आदीं तुज्या पोटांत कितें जाता जाल्यार तूं ये दोतोरान ताका उमकीच डेट ऑपरेशनाची थारायलेली पूण ऑपरेशनाक 7 दीस आसात म्हणल्यार ह्या भुरग्याच्या घरा लागीं पोटांत येवंक लागलें आनी गेले हॉस्पिटलांत आनीक दोतोर नासतना नर्सीच आसलेल्यो व्हडल्यो सिनियर नर्सी त्यो दोतोर पावता म्हणल्यार ताचो नॉर्मल पार्ट जालो आनी बरें भुरगें रचोन आयलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मोगाच्या भावांदो मोगाच्या भयणांदो जेजून जायतीं अजापां केल्यांत आपले काकुतीन केल्यांत आनी हे काकुती वरवीं बापाक मोहिमा जोडून घेता पेकोवणी जावन आसा काकूत देवाची मोहिमा जोडून घेवंक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.